मोगाच्यानो हो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुचो. एका हॉस्पिटलांत एकलो दोतोर सर्जन म्हूण काम करतालो. एक दीस तो हॉस्पिटलाक येवंक वेळ जालो आनी गाडयेंतलो देंवतच धांवन धांवनच तो हॉस्पिटला भितर रिगलो आनी थंयसर कांय लोक एकठांय आसले आनी तांणी दोतोराक म्हणलें, दोतोर तूं खंय आसाय? तूं पयलीं सोतर वेळ करून आयलाय, हांगा एमर्जन्सी केस आसा, आमचो एकटो पेशंट आसा, ताका ऑपरेशन करूंक जाय खंय आनी तुमी इतलो वेळ करून पावलात. तेन्ना दोतोर तांकां म्हणटा, म्हजें काम करून म्हाका सोडात. आनी तो सरळ भितर गेलो, ऑपरेशन थिएटरांत गेलो आनी सगळें ऑपरेशन आनी जातच परत्यान दोतोर आयलो आनी आतां परत धांवता. तेन्ना थंय आसलो त्या लोकांनी ताका विचारलें, दोतोर ऑपरेशन कशें जालें? वो आतां आमचो मनीस आतां मतीर केन्ना येतलो? आनी अशे खुबशे प्रस्न विचारले. तेन्ना दोतोरान म्हणलें, ऑपरेशन बरें जालां, उरले तुमचे कितें प्रस्न आसात ते तुमी नर्शीक विचारात. आनी तो गेलोच, आपली गाडयेन बसलो आनी गाडी घेवन गेलोच. तेन्ना थंय आसले ते पेशंटाचे सोयरे म्हणा कोण ते खूब बेजार जाले दोतोराचेर आनी तांणी एका नर्सीक म्हणलें, हो कसलो दोतोर? इतलो व्हडलो फामाद सर्जन म्हणटात आनी आमी विचारल्यार सारकें उलयना, पयले सुद्दां वेळ करून आयला आनी आतां ऑपरेशन जातच आमी विचारल्यार सवालांक प्रस्नांक जापच दिना, अशें कितें? तेन्ना ती नर्स म्हणटा, तुमचें चुकलें, दोतोर बरोच मनीस आनी तो बरो सर्जन, दुबावच ना. तो वेळ करून आयलो ताचें कारणय तुमकां खबर ना. ताजो पूत आज अचानक ह्या संवसाराक सोंपलो आनी जेन्ना तुमी हांगा पेशंटा घेवन आयल्यात, आमी दोतोराक फोन मारून विचारलें, दोतोर अशी एक केस आसा, कितें आमच्यान घेवं येता? दोतोरान म्हणलें, वय हांव येतलो, तुमी घेयात. आनी दोतोर आयलो आनी आतां ऑपरेशन जालें आनी तो आतां आपल्या पुताच्या कुडीचेर निमाणे संस्कार करूंक तो गेला. ही जाप आयकून लोक थटाक जाले, कित्याक तांणी चिंतलें दोतोर गर्विश्ट, तो पेशंटांक समजून घेना, आपणाक जाय तें करता, अशें कितें तांचें कितें मतींत आसलें. खरी गजाल समजतच तांकां वायट दिसलें, आमी दोतोरा कडेन तशें वागूंक नाका आसलें आनी दोतोर आमचे कडेन जर तसो वागलो ताच्या फाटल्यान ताचीं कारणां आसलीं, ही तांकां समजलें. आमच्या जिवितांत आमी अशेंच करता, एक परिस्थिती समजून घेना, दुसऱ्यांचेर रागार जाता, तिडक उक्तायता, तांचे विशीं नाका जाल्लें उलयता, खबरो करता. अशें कित्याक जाता? कित्याक त्या मनशाक आमी समजून घेवना, ताची परिस्थिती कितें ती आमी पयलीं पळोवं नाका. मनीस पळय सदां एक सारको आसना, ताच्याय जिवितांत सूख दूख आसता, वयर सकयल जाता, विविध घडितां घडटात. दोतोर एक मनीसूच न्ही आमच्या भशेन, तो कितें फातर न्ही, ताकाय भावना आसात, भोगणां आसात, फिलिंग्स आसात न्ही. म्हणटच सदांच आमी फकत दोतोराकच न्ही, हेरांकूय आमी समजून घेवंक जाय. आतां सदां काम करूं येवपी आमच्या घरा एक अस्तरी आसूं येता, एक दीस ती लेट आयली, व्हडलें तापपाची गरज ना न्ही, पयलीं विचारया, बाबा कितें जालें, बाई तूं कितें जालें, आज मातशी लेट पावली, कितें बरें ना, तिचीं कितें कारणां आसूं येता. आतां सदां कोण एक तर वेळ करून येता ती गजाल वेगळी आसता, पूण सदां आमची सेवा बरी करपी कितलींशीं मनशां आसतात न्ही. आमच्या घरांत काम करपी, आमच्या बागेंत काम करपी, आमच्या संस्थांनी काम करपी मनशां आसतात न्ही. म्हूण आमी दुसऱ्यांक समजून घेवंक जाय. जितले आमी दुसऱ्यांक समजून घेता तितले आमी बरीं मनशां जाता, तितले आमी शांत उरता. एकदम तापोवन कांय जायना जिवितांत,
कितले आमी शांत रावता तितलें आमकां बरें आनी दुसऱ्यां कडचो आमचो संबंद बरो उरता. तापोवणी दिवन तिडक उक्तावन खंयचोय मनीस आमकां लागीं येना आनी लागीं आयल्यार सुद्दां चड काळ आमचे लागीं उरना. म्हणटच आमी सदांच दुसऱ्यांक समजून घेवपी, तांची परिस्थिती समजून घेतच तांचे बरोबर बरो संबंद सांबाळून दवरपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.